आम्ही येला ऑल्दोना गावासून. आता ऑल्दोनासून आम्ही कित्याक येवचे पडले आयज आमकां ते पयलीं सांगता तुमकां. आम्ही आमचो ऑल्दोनचो आमदार आहा ॲडव्होकेट कार्लोस आल्वारीस. तातूंत स्वप्नेश बाब शेलेकरान तशेंच गांवांत आख्ख्या गोंयच्या लोकांक येवचो म्हणून हांगा उबो मारलो. जे आहेत ऑपोजिशन लिडर्स आहा पळय सगळ्यांनी हांगा येवचे म्हणून सपोर्टाक. तातूंत कितें जालें 3 जाण आमदार अजून पर्यंत हांगा ह्या गांवांत पावना. खंय ऑपोजिशन लिडराचे 3 जाण आमदार अजून पर्यंत पावना. 3 फावटी 4 फावटी व्हिडिओ पयले हांवें. लोकांचे हांगा त्रास काडटा ते पयले, बट ते येवपाक रेडी ना. कित्या खातीर येवपाक रेडी ना? त्या खातीर आयज आमी कितें केलें, जर ऑल्दोनचो आमदार आमचो येवपाक सोदिना न्हू, आमचो गांवांचे लोक सेम आसचे ना. फाल्यां कितें सरसकट तांकां जसो गायो पडटा पळय तशें आमकां आमच्या ऑल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या आमकां लोकांक गायो पडपाक जायना. तशें लोकांक सांगपाक सोदता आमी तुमच्या वांगडा आहा. जर आमदार पासून ना जाल्यार आमी तुमच्या वांगडा आसतले, आनी हेच्या फुडें पासून आमी आसतले, हेच्या पयलीं पासून आमी येयल्ले आहा हांगा.